पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या खातीर मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आयचे मीस हांव भेटयता आयज वाडदीस पडटा मॅथ्यू फेर्नांडीस. तशेंच मागूंक लायता आपलो वाडदीस पाडटली वेलोनिया ट्रावासो. तशेंच हांवें मागता आख्या संवसार भरशी पडलेल्या कोरोना व्हायरस हे पिडेंतली आमकां मुक्त करूंक आयज जेजू बऱ्या घोड्याचो आयकार, जीजस द गूड शेपर्ड, तो घोडी आमी ताच्यो शेडयो. घोडी आपल्या शेडयाक राखता, सांबाळटा. आमकांय आमच्या शेडयाक ताणें सगळ्या वायटांतले कितें ते पिडेंतली वाठावंक राखूंक आमी ह्या विसांत मागता. जावं आमच्या गांवचे बायल आसात, परदेसार आसात, तांचे खातीर आमी कितें मागता, आमच्या इश्टमित्रां खातीर मागता. जेजू बरो घोडी, पूण आमी शेडयो कसल्यो? आमी बऱ्यो शेडयो जावंक जाय आसल्यो. आमी आमकां फावो तें जिवीत जिवंक ना. आमी बरे शेडयो जावंक ना. तशें आमकां एकेका वेळार घोडीपण दिल्लें आसा, जबाबदारी दिल्ली आसा. आमच्या हाताक शेडयो आसात. आमी बरे घोडी जावंक नात. घोडी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांची घोडी आमी चुकल्या. देवाचे काकुती कुलो मारया. सर पोरबेलार देवा आनी तुका बावळीनो मोसुगल्या उच्चारून सांगता. मनात चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो प्राण, हो म्हजो प्राण, हो म्हजो गोडो प्राण. हे पासून मागयो सदांच आत्मान मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुका बावळीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोद लागून प्रार्थून मागता. सर पोरबेलार देव आमची काकूट करूं, आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमीन. सोम्या काकूट कोर. सोम्या काकूट कोर. क्रिस्ता काकूट कोर. क्रिस्ता काकूट कोर. सोम्या काकूट कोर. सोम्या काकूट कोर. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सर पोरबेलार देवा बाबा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच तुका. सोम्या देवा, देवाचे शेळे तूं संवसाराचेर पाप काडटाय. आमची काकूट कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थना. स्वर्गीच्या मोगाळ बाबा, तुज्या एकाच हिंडांत सोर शेडयांक थारोन मेळचे म्हूण बरो घोडी कसो तुजो पूत जेजू संवसारांत आयलो. शेडयांक तो आपापल्या नांवान अडगता, तांकां राखता आनी तांचे फुडें वचून बऱ्या चोरवाक तांकां पावयता. तरी आमच्या घोड्याचो ताडो सदांच ओळखूंक, ताचे फाटल्यान वचूंक आनी नागोण्याच्या हातांतली सुडून जेजू दिता ते तुझे सुबा जिवीत घेवंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता
आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. आमेन. दोन दुतांच्या इतिहासा वेले वाचलो. 50व्या दिसाचे पयले सुमयार पेद्रूस देवाक म्हणले, तुम्ही कुर्सार मारलो त्या जेजू देवान ईश्वर आनी अभिषेक केलो म्हूण इस्रायलाचे आख्खे घराणे टिरपणान जाणा जावचें. ही उतरां आयकली तांकां व्हड खोत भोगली आनी पेद्रूक आनी हेरा दोन दुतांक ताणें म्हणलें, भावांनो, आमी कितें करचें? पेद्रून जाप दिवन म्हणलें, जिवीत बदला आनी तुमच्या पातकाचे बोगसणे जोडून जोण एकल्यान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र स्नान घेवचें आनी तुमकां पवित्र आत्म्याचे देणे मेळटले. कित्याक जी देवान बासावणी केल्या ती तुमचे खातीर आनी तुमच्या भुरग्यां खातीर आनी पयस आसतल्या सोमेस्तां खातीर. आमचो सर्वेस्पूर देव आपणाशीन आपोवन हाडटलो तितलेय खातीर. जायते हेर सांगून ताणें आपली गोवायकी दिली आनी तांकां असो उलो केलो, हे नुस्तें पिणकेंतली तुमकां सोडून जोडून घेयात. तेन्ना तांणी ताचें उतर मानून पवित्र स्नान घेतलें आनी त्या दिसा सुमार 3000 लोक ताच्या जोम्याक भितर सरलो. देवाचे उतर. देवाचे उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्पूर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. एकदां म्हणया, सर्वेस्पूर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. पांचवी चार तुजी चोरवना, तुय म्हाका विसरून तूं दिताय, तोंड उदका सोरी पावयताय, तुय म्हज्या आत्म्यान जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चोरयताय. जबाब. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. काळोखान कोण्याक हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्को ना, लागींच तूं आसाय. म्हजेशी सदां तूं उबो, सांगाती दाण्या कोक्या सयत गोठाय बीर म्हाका तूं दिताय. जबाब. सर्वेस्पूर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. अजाप जावन दुस्मान पळयता, रुचीचें जेवण म्हाका वाडटाय, दोमदोमीत माथ्यार तेल घालताय. बोलेपण कुरपा दिसा दीस घोशघोशीत म्हजेर देंवतली, देवदाना तुज्या मोगाची. जबाब. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. सासणाचे बिराड म्हाका गावले, ओचीत गड म्हज्या देवाचे, हेच ठिकाण म्हज्या काळजाचें. जबाब. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. उद्गाराक सगळीं मिळवया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सोबी म्हणटा, हांव बरो कोळी, हांव म्हज्या शेण्याक वळखता आनी म्हजी ती म्हाका वळखता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सभ्यास तुमचे सगळे आसो. जोवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसो. जेजून फारिसांवाक म्हळें, हांव तुमकां सत सांगता, जो मेंढऱ्याच्या घोट्यान दारांतल्यान न्हय पूण दुसरे वाटेन भितर सरता तो चोर नागोण, पूण जो दारांतल्यान भितर सरता तो मेंढऱ्याचो दोवडी. ताका दार राखणो दार
ताळो आयकतात आनी आपल्या मेंढऱ्यांक तो आपापल्या नांवान उलो करता आनी ताका भायर व्हरता. आपल्या मेंढरांक भायर हाडटोच तो तांचे फुडें चलता आनी मेंढरां ताचो ताळो आयकता देखून ताचे फाटल्यान वेता. पोरक्या फाटल्यान ती वचनात पूण ताचे सरसरी ती पडून वेतात कित्याक पोरक्याचो ताळो ती ओळखनात. जेजून तांकां युवपान सांगली पूण जे जेजू तांकां म्हणटालो ताचो ओट तांकां मेळ्ळो ना. देखून जेजून आनी एक फावट तांकां म्हळें, हांव तुमकां सत सांगतां, हांव मेंढऱ्याचें दार. म्हजे आदी आयल्यात ते सगळे चोर आनी नागोडे पूण मेंढऱ्यांनी तांकां लेगूंक ना. हांव दार. म्हज्यांतल्यान जर कोण भितर सरत ताचें थारण जातलें आनी तो भायर भितर सरतलो आनी ताका चोरूंक मेळटलो. चोर येता तो फकत चोरूंक, मारून उडोवंक आनी इबाड करूंक येता. हांव आयलां तुमकां जिवीत मेळचे खातीर. ते तुमकां सुवापणान मेळोशें करचे खातीर आयला. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. बऱ्या घोड्याचो आयतार, गूड शेपर्ड संडे. जेजू म्हणटा बरो घोडी. आदल्या करारांत देव आमकां एक घोडी म्हणटा. आपुणूच देव एक घोडी तुमी म्हज्यो शेळयो, हांव देव तुमी म्हजी परजां. आनी कसलो घोडी जेजू सबार तरेन जिवाच्या शुभ वर्तमान सांगता, हांव बरो घोडी. हांव म्हज्या शेळयांक वळखता, हांव ताका चोरपाक व्हरता, हांव तांकां इलाज दिता, हांव ताका बेगोयता, हांव ताच्या सांगात आसा आनी ती म्हाका वळखता, म्हज्या फाटल्यान येता. घोडी फुडें चलता. अशें पालेस्तिनान जेजू आसले घोडी फुडें वेता, मेंढरां फाटल्यान येता. आमी जेजू घोड्याची आमी शेळयो आनी आमी ताचो ताळो आयकूंक गरज. ताचेच फाटल्यान वचूंक गरज. आयज आमी संवसारान जियेतना सगळे तरेचे घोडे आसात, आमकां ओडटात आनी आमी बोलता जे आमकां वायटान घालता. आयज ही पीड व्हडली पीड आयिल्ली आसा. आमची जबरदस्ती आमकां नाका. चोर कसो भितर पीड आसतल्या आमकां वायट करता, आमकां दुसवटायता. असल्या वेळार आमी आमच्या सोम्याचो थोडो आयकूंक गरज. आमी ताच्या फाटल्यान वचूंक गरज. तो आयला आमकां जिवीत मेळचें न्हय आमचें निसंडन करचें. आमकां सुभापणान जिवीत मेळचे खातीर जाय. जो ताचे फाटल्यान वेता, ताचो थाडो आयकता, तो सांगता तें करता, तो एक बरी शेळी जाता. आनी आमी बऱ्यो शेळयो जावच्यो आसा. बरो घोडी हातूंत दुबावच ना, पूण आमी बरे शेळयो जावच्यो आसा ह्या संवसारांत. तो आमकां वायटान घालचो ना. तो आमकां राखतलो, सांबाळटलो. ताचेर आमी विस्वास दवरून जिवयता. सोद मानता देवा, सोद पोपेदार बाबा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच सुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं कुर्बीस सांबाळलो, आंकवार बलिदान जल्मलो, पोंचल्या ताका ताणें खूस सोंसले
ताका कुसार झडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्या मरे देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवोवन जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवेदारा देवा बाबाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पातकांचे मोक्षणे कुडीचे जेवणपण सासनाचे जिवीत आमेन मग आमचे पवित्र सभे खातीर पावसाळ्याक सगळे यादीक हेच गोडीपण जेजूचे फुडें व्हरता हांव एक गोडी हें काम जेजूचें काम जेजू जावं शेड्याक तुमी आवय बापूय गोडी तुमच्या भुरग्यांची बरे गोडी आमी जावं आमी मागुया तशेंच सरकार सगळे देशाचे सरकार ह्या वेळार आकांताक सांपडलेले आसा कशे भाशेन पणजेक राखूंक जाय हे कोरोना व्हायरसांतले जायत्या देशाक ही पिडा लागलेली आसा तेही गोडी आपले पणजेचे तांणी उपाय करूंक जाय कशे भाशेन ह्या वायटांतली ह्या शेड्याक वायट जाता तातूंतली राखोवक सांबाळप घडये मेडिकल एड दिवन घडये वखदां सोदून हे सरकारा खातीर रात चलयतल्या खातीर आमी मागुया जायते पिडीक गोडी पडल्यात आयसीयून आसात क्वॉरंटायन जाल्ले आसा ताका राख आनी सांबाळ म्हूण मागुया जायते परदेसान आसात बोटीन आसात आमच्या सीफेरर्सांचे आजून प्रस्न आसात ते सगळे सुटावे जावन मागुया आमचे जायते इस्पित्रां आसात देवान ताका राखून सांबाळून कितें गांवचो लोक परदेसान आसात ताचे खातीर आमी मागता आमकांय हे पिडेंतली राखूंक सांबाळून तेच बरोबर दुसरी पिडा आसा जायते तरेची पिडा आसा कॅन्सर आसा हे पिडेंतली आमकां ह्या कसल्याच वायटांतली आमकां निवार मागुया तशेंच आमी बऱ्यो शेळयो आमी क्रिस्तांव गोड जेजू गोड्या आतां जेजू सांगता ते वाटेन आमी काल आमी आयकलां कशे भाशेन जेजू सांगता ताका जोड लागताले जाल्यार जेजू सोडलो आमी जेजू सोडिना आसा आमी शेळयो गोड दाखयता त्या वाटेन आमी ताच्या उतरा प्रमाणे आमी जिवूं तातूंत जिवीत आसा आमचेच खातीर मागुया तुजे खातीर माग हे वेळार तूं कितें मागताय काळजांतान माग भावार्थान माग जेजू गोड आसा ताय माग आमेन उदक सोलो भेटो जेन्ना आमी त्याच भेटोया आमचे काळीज आमचें मन आमचें जिवीत आमचें कुटूंब ही पिडा वायट आकार सगळे तरेचे आमचे गरजो ह्या उड्या सोऱ्यांत घालून बापाक जेजू बरोबर भेटोया सर्वेस्परा सृष्टीच्या रोस्तार आमी तुका दीन वाचता तुझ्या उदारपणाक भेटिलाय तो मुंडो आमी तुका भेटयता प्रितुमेन दिल्यार मनशाच्या वावरान केला आमकां जिविताचो मुंडो जातलो सासनाच्या सासनाक देवाक देवाचो पूत मनशा समेचो भागीदार जावन पावलो तशें उदकां नागासोराचे फुडें व्हरपी ताचे देव सैमान आमकां वांटो मेळटा सर्वेस्परा सृष्टीच्या रोसार आमी तुका दीन वाचता तुझ्या उदारपणाक भेटिलाय तो दाखोवचो सर आमी तुका भेटयता दाखवानी दिला आनी मनशाच्या वावरान गेला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो
महादेवा ल्हानबीक मनान आनी पातकाची दूख धरून तुका बलिदान भेटयता ते तुका मानता तसलें जावं. म्हज्या कडेपणांतलो म्हाका धुवन काड सर्वेस्परा, म्हज्या वायटांतलो म्हाका नितळ कर. म्हज्या भाव-भयणीनो, हे म्हजें तुमचें बलिदान सदपूर वेदार देवा बापा मानता तसलें जावं म्हूण मागा. हे तुमच्या आनंदमय बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेमके पवित्र सभेच्या आदारार सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, आमच्या गवड्यार प्रितीन आनी दोलोबायन सोंसलेले कश्ट मरण आनी ताचे मोहिमेवर पुनर्जीवनपण आमी आतां समरमता आनी तुका भक्तीन समर्पिता. ह्या बलिदानाच्या बोडार आमच्या पातकाचे घाय पेकून वचूं आनी जेजू बरोबर पातकाक आमी मेल्या देखून ताचे सांगाता जिमी जाल्ली मनशां कशी आमीच तुका भेटयल्ले बलिदान जावं म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसो. तुमचे सगळे आमचे काळजां बारी. अगदी सर्वेस्पराताय बाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अवश्य करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सोर कडे आमी तुका वाखाणूक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो कृती करून ह्या उत्तम काळात तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडल्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बळी, आमचो गवळी. आमचे खातीर तो आपले अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारदी जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. तोच एकदां बलिदान मारलेलो आनी तो मरना, पूण सासनाक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उलसता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर दरबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. बाबा, खरंच तूं पवित्र. तूच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक बेचारी जेजून उंडो घेतलो. बाबा, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमचे पासत समज करची. तेच परी जेवण जातच जेजून खास घेतली. बाबा, तुका नव्यान दिन वाचलो.
ती आपल्या सिसान दिली आणि म्हणे तुम्ही समेस घेयात आणि आपले पियेयात ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आणि सासणीक कोरालाचे रगत फातकांचे बोगसोडे मेळच्या तुमचे बसत आणि समेस मुनच्या बसत ते वालोतले हे म्हज्या उगडा सात कोरात जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आमी मुक्तीपणी उडास करता आणि हो जिविताचो उडो आणि सडबडीची काच तुका समर्पिता तुझे मुखार येवप आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रगत शेवतले आमा समेस्तना पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केवरी तुवेचे विस्तारुनी तुझे पवित्र सुबेचो उगडास कर. अप्रासीस आमच्या भाग्येत बाबा फिलिप तेरे आमच्या गौरी बाबा आज सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर ती कापिती मोगात व्हरली. पुरो चोरपणाचो बरोबरसो दरम्यान ती आमच्या बाबा भयण्याची कापणूक कर. तांकां तुजे इश्टाबुद्धी मेल्ल्या समेस्तान तुझे पोसोडीत उकामोल पडूंक फावो कर. आम्हा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. अखबार मारे देवाचे माय सांगाती भाग्य तुझे दिचो पोती भाग्य दोन दुता भाग्य तुझे वास चोर काळी तुका मानले ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगताक तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. ते क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदर आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजू बरोबरी आपल्या शेडयांचो मोग करता आपल्या शेडयांक ओळखता. ताणें शिकयल्ले मागणे आम्हा शेडयांचे मागणे बापाक बरें मोड्या आमी उलो मारया. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज संखां येवं तुजी कृशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां कायणीक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांत न्ही पिडेंतली हे वायरसांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत जे आमी आसा आमच्या कुटुंबान आमच्या वावरांत सवस काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखांत आनी आमच्या सर्वंडला जेजू क्रिस्ताचे येण्यान आमी बोरमासान उतरयता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय.
कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजीच सहस्राच्या सहस्रा सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुदांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता हांव बरो म्हूण हांव म्हज्या शरिराचो मोग करता ताका चोरवाक वता आमच्या पातकाचेर न्हय पण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिसल्या आनी तुजे कुशेपणमणे आमकां शांती दी आनी तूंच आमकां एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सहस्राच्या सहस्रांत आमेन सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक माय मोगान शांती दिया शांती पीस बी टू यू देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकुदको देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकुदको देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड निवडलो हांव शोक वेता ती म्हजेर जोडटी आनी कास्ताडी ना जावन पूण तुजे काकुदीन आमच्या आत्म्याक म्हज्या आत्म्याक आनी कुडी ओपद आनी भलायकी दिवं जायते म्हजे भाव वेळा ह्या मिसांत ह्या मिडियमा वरवीं वांटो घेतात तांच्या काळजांनी ये तांचे सवे राव तांच्या आकाताच्या वेळार तांकां पाव असतो बरो गुणी असतो शिडयाचे आमा शिडयाचे दार ताच्या जेवणाक आयल्यार ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना तुज्या एकाच उपरांत म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळ Sorry.
खनवळ्या बापा, आमच्या जोड एकल्याच्या नावान जेजून आमकां आपयली देखून ह्या मिसार आमच्या बऱ्या घोड्याचो थाळो आयकूंक आमकां मेळ्ळे. ताच्या रोगतान आमची पातकां धुवन गेली आनी पातकाक मेल्ली आमी प्रमाणीकपणान जेवचे खातीर आपल्या मासा रोगतान ताणें आमकां पोसली. ह्या देण्या पासून आमी तुका दिनवासता आनी घरा वचूनय ताच्या थाळ्याक खाण दिवंक आनी प्रमाणीकपणान जेवून आमची दिनवासनी दाखोवंक आमकां आदार दी म्हणून मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर्ववेला देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे आशीर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जय जय सर्वेस्परा देवाचे व्हड उपकार. जय जय सर्वेस्परा. Jesus ogia kamichu Eva divas Eva carga Jesus